तुमका सगळ्यांना नमस्कार. कॅश फॉर जॉब स्कॅम भारतीय जनता पार्टीचो सगळ्यांत व्हडलो स्कॅम. हाका आतां एटलिस्ट जो मोस्ट रिसंट वर्जन आसा ताका 2 म्हयने जाले आनी फाटल्या 2 म्हयन्यान गोयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी कितें कितें स्टेटमेंट्स केला आनी कितें कितें एक्शन घेतला ते मुद्दम एक टायमलायन आमी परत याद करून घेवया. हो पयली स्कॅम उघड जालो तेन्ना एक पूजा नायक म्हणून बायल अरेस्ट जाली तेन्ना हो एक्सपोज जालो आनी ही अरेस्ट जाली तेन्ना म्हायती कळ्ळी. म्हणजे अरेस्ट कित्याक जाली, कोणे तरी तिचे अगेन्स्ट कंप्लेंट केले आनी त्या कंप्लेनाच्या आधाराचेर अरेस्ट जाली ती. तेन्ना आमकां कळ्ळें की हीच बायल सीएमाच्या घरा आशिल्ली एक आठवड्या पयलीं इन रिलेशन टू कॅश फॉर जॉब्स. पूण सीएमान तिका अरेस्ट करूंक ना. 7 दीस ओग्गी रावलो आनी जेन्ना तिच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट जाली आनी अरेस्ट जाली ती तेन्ना म्हणूंक लागलो ना ना हांवेंच अरेस्ट करून घेतला. दिस वॉज हिज फर्स्ट एक्शन. ताच्या मागीर आनीकूय केसीस भायर येवपाक लागल्यो आनी खंय तरी ह्या सगळे एक्यूज जे आशिल्ले तांचे भारतीय जनता पार्टी कडेन कसले नाल्यार कसले तरी कनेक्शन दिसपाक लागिल्ले. थोडे तर डायरेक्ट तांचे ऑफिस बेरर्स सुद्दां आशिल्ले, पदाधिकारी. पूण जशी जशी ही कनेक्शनां दिसपाक आयली तशी तशी सीएमान सांगले की हे आमचे लोक न्हीच. ही स्टार्टेड डिसोनिंग हिज ओन पार्टी व्हॉलंटियर्स एंड मेंबर्स एंड लिडर्स. दिस वॉज हिज सेकंड एक्शन. ताच्या मागीर जेन्ना सगळ्या ऑपोजिशनांनी बोवाळ करपाक सुरू केलो तेन्ना जे एक्यूज्ड आसा, आमी याद दवरूंक जाय की एक्यूज्ड वर जस्ट द मिडलमॅन. They took money from victims, the candidates, to be passed on to the political leaders in the government and in the Bharatiya Janata Party. ह्या एक्यूज्डांक तांचे तोंड बंद करपाक डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्टेटमेंट केले की ज्युडिशियल प्रोब बी काय नाका, आमी हांचे डायरेक्ट प्रॉपर्टीज जप्त करतले. अरे इन्व्हेस्टिगेशन तरी जावनी न्ही, पयलीच तू प्रॉपर्टी जप्त करता. This was nothing but a veiled threat to all the accused की तुमच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट जाल्या, तुम्ही अरेस्ट जाल्या, पूण इन्व्हेस्टिगेशनात जर तुम्ही भारतीय जनता पार्टीचे किंवा भारतीय जनता पार्टी सरकाराचे कोणाचे नाव घेतले जाल्यार तुमचेर हो एक्शन जातलो. दिस वॉज अ वेल्ड थ्रेट टू द एक्यूज्ड. मागीर तांच्या मिनिस्टरांच्या थ्रू कंप्लेनंटांचेर सुद्धा इंटिमिडेशन जाले. तुम्ही पळयले की बाबूश मोन्सेरातान म्हटले की वाय ओनली एक्यूज्ड एक्शन शुड बी टेकन अगेन्स्ट द कंप्लेनंट्स ऑल्सो, कित्याक तांणी पयशे दिवपाचे आनी ब्रायब दिवपाचो प्रयत्न केलो. दॅट इज ऑल्सो अ क्रायम म्हणून. सो अगेन प्रमोद सावंत गव्हर्नमेंट एंड हिज मिनिस्टर्स ट्राय टू इंटिमिडेट द कंप्लेनंट्स फ्रॉम कमिंग फॉरवर्ड. जितले आयिल्ले ते आयिल्लेच, पूण दर दिसा 1, 2, 3, 4, 5 अशे नवे लोक येवपाक लागिल्ले. ते बंद करपाक हो थ्रेट परत तांकां दिलो गेलो. खरें म्हळ्यार ह्या कंप्लेंट्सांक अंडर विसल ब्लोअर्स प्रोटेक्शन एक्टान तांकां प्रोटेक्शन दिवंक जाय आशिल्लें, पूण द ऑपोजिट हॅपन्ड. आतां आयकूंक येता की ईडी इज इन्व्हेस्टिगेटिंग, पूण इन्व्हेस्टिगेटिंग हू अशें आयकूंक येता की ईडी इज क्वेश्चनिंग द कंप्लेनंट्स की तुमी जे कॅश दिल्या ते कॅश खंयच्यान आयले काय म्हणून. इज दॅट अ रियल इशू हियर की विक्टिम्सान कॅश खंयच्यान हाडलो? इज दॅट द इशू? अरे कॅश खंयच्यान हाडलो ते सगळ्यांक खबर आसा. लोकांनी आपले घरचे दागिने विकल्या, लोन घेतल्या, कितें कितें विकून हे पयशे एकठांय केल्या की भुरग्याचो फुडार कितें तरी जायत म्हणून. कित्याक आज गोंयांत गव्हर्नमेंट जॉबां सोडून कसलेच फ्युचर दिसना ह्या भुरग्यांक. दॅट इज वाय पेरंट्स हॅव डन एनीथिंग एंड एव्हरीथिंग टू गेट दॅट कॅश. हे ईडीक तांकां वचून विचारपाची गरज ना. दिस इज अगेन एन इंटिमिडेशन टॅक्टीक. म्हणजे चिंतात तुमी आता कंप्लेनंटांक ईडी क्वेश्चन करता म्हण आनी कितले जाण कंप्लेनंट येतले. सो अगेन डॉक्टर प्रमोद सावंत
this step also to stop the flow of accusations and crimes to come out. हाली जेन्ना आम आदमी पार्टीन सगळे स्टेटमेंट्स केल्ले ऑन दिस जॉब स्कॅम, तेन्ना they started questioning the credibility of their own leaders. Ex-governor, ex-vice president of Bharatiya Janata Party, trusted ex-governor of Jammu Kashmir who handled Article 370 suspension, Satyapal Malik जी जे स्टेटमेंट केल्ले ताकाच डिस्क्रेडिट करपाक लागलो, ताची काय क्रेडिबिलिटी ना म्हणून. दिस वॉज द नेक्स्ट स्टेप ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आणि काल जे सीएम प्रमोद सावंतान स्टेटमेंट केला, he thinks that he can also shut the mouth of the opposition. ताणी काल सरळ धमकी दिला की आम आदमी पार्टीचे किंवा खंयच्याय पार्टीचे ज्यांनी हाजेर उलयला तांकां एकट्याकूय सोडचो ना म्हणून. He is threatening to file defamation cases against all of us. म्हळ्यार अशी परिस्थिती आयल्या की आज भारतीय जनता पार्टी खूप भियेल्ली आसा. सी ऑल दिस टाइमलाइन तुमकां जे सांगलें, इट शोज ओनली वन थिंग. ही हॅज रेजिस्टर्ड अ ज्युडिशियल प्रोब. हातून खरें इंडिपेंडंट इन्व्हेस्टिगेशन जावपाचें ताणें एक्सेप्ट कशें करूंक ना. एंड दॅट इज बिकॉज ही इज वरीड. And he is worried because this scam goes deep into Bharatiya Janata Party and to the Chief Minister and his close associates. This is a given fact. Like itle step by step tumka ame dakhele. This man has tried to put a lid on this whole scam from day one. Jor tu खरोच हातून involved नाशिल्लो जाल्यार पयले दिसा तुवें सांगपाचें, we cannot even trust the Goa police because they come under me. Let us have a free and fair investigation. एक independent judicial probe चालू करूया and let them do the investigation and let the facts come out. असे तुम्ही पहिल्या दिसा म्हणून जाशिल्ले. आज 2 महिने झाले तर तुम्ही करपाक तयार ना. तुम्ही कंप्लेनंट्सांक, तुम्ही एक्युज्डांक, तुम्ही ऑपोजिशनाक, तुम्ही सगळ्यांक इंटिमिडेट करून सोदता. म्हणजे म्हाका आज अशी शंका आशिल्ली आणि जावंकूय शकता की आम्ही ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता घेता पुलीस येवन आमकां उखलून व्हरतले काय म्हणून. And this is not my imagination. हे जाल्ले आसा. This has happened with Aam Aadmi Party MLAs and leaders in Delhi. Press conference घेता घेता पुलिस भितर सरल्या आणि तांकां उखलून व्हेल्ले आसा. This is what Bharatiya Janata Party is capable of when they are scared and they are scared of the truth. So as far as defamation case is concerned, we welcome it. We welcome all your actions. आता आमकां परत परत म्हणटाले तुम्ही पुरावे दियात. आता सीएमाक पुरावा दिवचो पडटलो की what exactly did Aam Aadmi Party leaders say and whether what we said amounts to defamation of the chief minister and his wife. कित्याक तुम्ही पळयलां सत्यपाल जी मलिक जी सेम एग्जैक्ट म्हणिल्लें, सीएम की बीवी अलग से पैसे लेती है और सीएम पैसे लेता है. हे कितें ताजेर कित्याक तुम्ही डिफेमेशन केस घालूंक ना? Why did you not put a defamation case against Satyapal Malik so far? He has said clearly कि गोवा में बहुत भ्रष्टाचार होता था, सीएम अलग से लेता था, सीएम की बीवी अलग से लेती थी. जर कोंकणीन कोणाक सांगूंक जाल्यार म्हणूंक शकता, सत्यपाल मलिक जीन म्हटलें की गोंयान भरपूर भ्रष्टाचार चलिल्लो, सीएम वेगळे पैसे घेता आनी सीएमाची बायल वेगळे पैसे घेता. Why was no defamation case filed against Satyapal Malik? Whatever it is, तुम्ही आमचेर घालूंक सोदता घालात. We welcome it. आम्ही तुमकां याद करून दिवंक सोदता की आम आदमी पार्टी एक आंदोलनांच्यान आयिल्ली पार्टी. आम्ही तुमच्या कोर्ट केसीक जेलीक सुद्धा भिवपाचे ना. You are welcome to do whatever action you want. You cannot shut our mouth. आम्ही सत्य उलयत रावतले आणि तुमचं गव्हर्नमेंट पडा म्हणसर सत्य उलयत रावतले. Amaktaba Francis Coelho Ajit Domarka. So I want to start with a little story. आमच्या थिंगा आता पावस काबार जाल्या उपरांतसान आमी कांय झाडां हें जालेले गार्डनान आमी
साफ करूंक नासली म्हणून सकाळी फुडें आमी सोंग हिंगा तालिगांव बाजारान गेल्ली. तालिगांव बाजारान मानाय सोदूंक गेल्ले. मानाय म्हणल्यार थिंगा एक मानाय कमीत कमी 1000-1200 रुपया मागता दिसाचे काम करपाचे. कितले मागता? 1000-1200 रुपया. आमच्या तालिगांव थिंगा बाजारान तुमकां केन्नाय मानाय जाय जाल्यार भरलेले आसतात सकाळी फुडें. तर आमी मानाय हाडले आनी ते काम चालू करून घेतले. मागीर न्यूज येयलो, एक 7:30-8 सुमार न्यूज येयलो. न्यूज येयला की आयज नाजाल्यार काल होमगार्ड्स हाची भरती जाल्या आनी हेजे अनाउन्समेंट जाले होमगार्ड्साची भरती जावपाची. 143 posts are vacant for home guards. So we did a little research on that home guard posts and we found that 9,000 people 140 वेकन्सी भरपाक 9,000 लोकांनी समज हे केला, ऍप्लिकेशनां केल्या. त्या नोकरेन तुम्ही पळोवंक वचत जाल्यार दिसाक 500 रुपया पडटा ते होमगार्डाक. तेय ज्या दिसा त्यांनी काम केलें त्या दिसा 500 रुपया त्या भुरग्याक मेळटले काम केलें. ही जावन आसा परिस्थिती गोंयची. परिस्थिती इतली बेकार आसा की 9,000 लोक आर विलिंग टू टेक जॉब्स दॅट आर लायक पेइंग लेस देन अ लेबरर इन द मार्केट. भायलो पळय लेबरर येवन आमच्या मार्केटान मानाय उबो रावता तेका तो 1000 रुपया तरी हे मानार करता आनी मागता. आणि आमचे पळय गोंयचे भुरगे आहा, आमचे तरणाटे आहा ते 9,000 applicants are asking for a job which will pay them less than 500 rupees or about 500 rupees a day on an average and not even confirm that they will get 30 days wages at the end of the month. 30 दिसांचे त्यांना wages आखे मेळचे ना. म्हणजे त्यांना 15 दीस ड्युटीचेर आपयले जाल्यार 15 दीस into 500 त्यांना तितलेच पैसे मेळटले. म्हणजे 7,500 ते जोडटले म्हयन्याचे. त्यावन सुबेज ते तालिगांवचे आमचे पळय मानाय रावलेले असतात ते जोडटा. ही जावन आसा परिस्थिती जॉब्स हाची गोंयांत. लोक इतलो डेस्परेट जाल्लो आहा, दे आर लिटरली डेस्परेट. वाल्मिकी बाबान म्हणल्या पळय त्या भाशेन कोणाची आमी आयकला एकल्या बायलेन तेजे चलयेचे काजाराक पळय दागिने हाडून तयार केलेले, ते दागिने विकले आनी कोणाक पयशे दिले आनी जॉब घेतले. तांकां बावड्यांक जॉब मेळोले तरी विकते जॉब तेणी घेतला आनी तांकां मेळोला जॉब. म्हणून ते भायर सरान ते म्हणटा बाबा आमचे आसो आमकां जॉब मेळोला, आमकां ते पयशे आमी दागिने हिंगा दवरले ते शेटी कडेन ते वचून काडूंक जाय, जॉब मेळोले आमकां ते दागिने काडूंक मेळटले, चलयेचें लग्न आमी 2 वर्सांनी करतले आनी आमी फुडें सरतले, आमकां हितून पडपाचें नाका. बट दिस इज द डेस्परेशन अँड द बीजेपी हॅज द ब्लडी ऑडॅसिटी टू सेल दीज जॉब्स. श्रुती प्रभुगांवकर हूज अ बीजेपी प्रवक्ता हेणी ही जॉबां इकल्या. ते इन्व्हेस्टिगेशन करून सोडपाक हो प्रमोद सावंताक कितें पडना की माझे नाव कोण पिड्यार कोत्ता. अरे तुझे नाव इतले तुका प्रॉब्लेम आसले तर सीएमाच्या खुर्चीर बसो नाका. बिकॉज डोंट बिहेव लायक अ 2-year-old चाइल्ड. बट 2-year-old चाइल्ड हू सिट्स ऑन द चेअर ना तो म्हाका अहें म्हणटा आनी हो ताका मामी तेणे अहें म्हणलें आनी पापा तेणे तोय म्हणलें. ओली गजाली करनाका. आमी लिस्ट हाडला. तो म्हणटा मरे प्रेस कॉन्फरन्स दिल्ली वचोन घेतलेले आणि त्या लोकांचे तो डेफिमेशन सूट काढल्या. आम्ही लिस्ट हाडल्या त्या लोकांची. नेम, एड्रेस, ईमेल आयडी, फोन नंबर सगळे आम्ही घातला. ताका आनी सोदपाची गरज ना. आम्ही लिस्ट दिता तुका. डिफेमेशनार तुम्ही टाइम वेस्ट करू नाका. हे लिस्ट दिया. जाय जाल्यार डिफेमेशन सूट आम्ही तो ड्राफ्ट करता आणि तुमकां दिता. डिफेमेशन आम्हीच फायल करता. डोंट वेस्ट युअर टाइम ऑन डिफेमेशन्स. And if you have the time for defamation, spend the time on getting a judicial inquiry to see who is selling our jobs. आमचे तरणाटे गोंयचे मोडटा जॉब ना म्हणून. They are literally dying. People are desperate. And when they are desperate, they are buying jobs. Your people, the BJP karyakartas, are selling these damn jobs. And instead of investigating that and coming to the point, you're talking about who said what about my wife and who said what about me and who said what about my party. What is this absolute bullshit? कितें सोजमाना प्रमोद सावंत? तुका त्या खुर्चेर बसयला, तुझे नाव आमी रोशन करपाक, काम करपाक बसयला, लोकांक जॉबां दिवपाक बसयला. If you can't give government jobs, you bring other jobs into the state of Goa and give people jobs. 9,000 people have applied for 143 home guard jobs where they don't even get paid 500 rupees, which is close to the minimum wage. And this Pramod Sawant has the bloody audacity to tell us that he is going to work on defamation for us. Don't waste your time. We've given you a list of people who were there at the press conference. The video is there. Attach the video. You can get a defamation draft online anywhere and put it. Don't waste time on that. Waste time on figuring out who is selling government jobs
and waste time on creating more jobs for the youth. Because that will solve the problem. Putting defamation suits on us won't solve the problem. This Pramod Sawant has lost his marbles completely. Another thing about the Enforcement Directorate. See, the Enforcement Directorate was formed in the year 2004 after international pressure was put on India because India had a lot of Hawala operators. And 2004 a law was made to find out what happens with proceeds of crime. म्हणजे कोणे कितें क्रिमिनल ऍक्टिव्हिटी केली आणि त्या क्रिमिनल ऍक्टिव्हिटीन ताका पैसे मेळले. ते पैशांचे ताणें कितें केलें आनी ते पैसे कशे ताणें धुले, खंयच्या वॉशिंग मशिनान धुले, ते इन्व्हेस्टिगेशन करपाक ताणें ईडी काडलेलो. व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ दॅट प्रोसीड्स ऑफ क्राइम? So let's look at the crime of cash for jobs. I had my mother's jewelry sold and I gave it to Valmiki, who is an IAS officer, to buy the job. I eka पैसे दिले उपरांत the crime is committed. Now what has happened to the proceeds of crime with Valmiki? The person who's taken the cash, you have to investigate what happened to the cash with that person. That is the job of the Enforcement Directorate. What is the Enforcement Directorate doing? It's calling me up. It's calling the person who's giving the cash. तू कोणे हुशार पैसे येयलेले? हे कितें ताका जाल्ले? कितें हे मूर्ख समजता आमकां? We know how to read the law. We have read the law. We know what the Enforcement Directorate is supposed to do. So don't make people fools. Don't use the ED to threaten local goans who have in desperation bought jobs. Use the ED to find out what Pooja Naik, what Dipanjali Sawant and what Shruti Prabhugaonkar did with the cash that they collected to take these jobs. Submit it to you. You want to do the defamation? We are making your life easier. Do the defamation as soon as possible and finish it. Get it out of the way. Cover for defamation. Agent time waste करू नका. आम्ही तुका हेल्प करता defamation फाइल करपाक. पण तू कितें काम करून तुका बसयला सिटीचेर on the seat to get goings jobs and to safeguard our jobs and not sell them and ensure that whoever sold the jobs are being bought to check. Please ensure that you do that damn job rather than do this nonsense of now defamation करतलो आणि कारवाई करतलो आणि go and mad करतलो ते. हे सगळे आमकां सांगू नाका. हे सगळे फोकाणा मेरे आमच्या वर करू नाका. आम्ही बेस्टे हिंगा टाइमपासाक बसले ना. तू म्हणटलो डेफिनेशन कर आणि आम्ही सगळे घरा वचून रडटले म्हणून आम्ही हिंगा लिस्ट हाडल्या. लिस्ट दाखयता नांवां आहा हेजेर करा डेफिनेशन. आम्ही तुका हेल्प करता. ही फोकाणा बंद करा आणि कोणे जॉब जिखले तेंचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी करा. तुमकां इतलीच कापास्ता आहा जाल्यार आणि दुसरे म्हणल्यार आमच्या तरणाट्यांक जॉब मेळना तेजेर कितें करा. थँक्यू. नमस्कार. ज्या भशेन काल आमचे ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे एअरपोर्टाचे भायर प्रेस दिलो तेतून तेणें सांगलें आनी तेणें आमकां ट्राय केलो आमी भिताका पळोवपाक म्हणून. पूण तेका सांगपाक सोदता तेणें एक स्टेटमेंट केलो की ऑपोजिशन पार्टी जितल्यो आसा इन्क्लुडींग आम आदमी पार्टी ते डर्टी पॉलिटिक्स खेळटा म्हणून. पूण तेका हांव सांगपाक सोदता दिस डर्टी पॉलिटिक्स गोंयान भारतीय जनता पार्टीन हाडले जेन्ना तुमच्यांनी करप्ट एमएलए आपल्या पार्टीन ओडून हाडलो, आपल्या पार्टीन डिफेक्ट केलो आणि तांकां क्लीन शीट दिली. तुम्ही बाबूश मोन्सेरातल्या मनशांक जे कोणे तुम्ही सदांच म्हणटाले की तेणे ही इज अ रेपिस्ट म्हणून त्या मनशाक तुम्ही आज भारतीय जनता पार्टीन हाडलो आणि तुम्ही ताका क्लीन शीट दिली. दिस शोज द डर्टी पॉलिटिक्स भारतीय जनता पार्टी खेळटा, नॉट आम आदमी पार्टी म्हणून. दुसऱ्या सुवातेर सांगूंक सोदता की आमी थोडे दीस पयलीं गोवा ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंटान धाड घातिल्ली की 945 जॉब्स आयिल्ले आनी तेतून 29,000 प्लस लोकांनी फॉर्मां भरली. पूण ते इन्व्हेस्टिगेट करता परत हायलायट करता की फॉर्म नंबर 1 ते फॉर्म नंबर 6,000 म्हणल्यार थंय फॉर्मां गायब आशिल्ली आनी दिस हॅज बीन एक्सेप्टेड बाय द ऑफिशियल्स ऑफ गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. त्या 6,000 फॉर्माचें कितें जालें? अरे तें सांग. तें सांगपाचें सोडून तूं जे कोणे पयशे बाबड्या लोकांनी आपले त्रास काडलेले, गोल्ड लोन काडलेलो नाल्यार कोणाकडे पांय पडून पयशे घेतलेले त्या पयशांचे त्या लोकांक तूं आयज धमकायता नाल्यार तूं आमकां धमकायता. तें करपाक सोडून हे 6,000 फॉर्मां खंय गेली, हे जॉब्स कोणे केलो, हे पयशे तेंच्यांनी कितें केले तेजे इन्व्हेस्टिगेट कर मरे. तें सपोज तुजे कडेन जायना तूं रिजायन जा. तें सपोज तुजे कडेन जायना तूं रिजायन जा. यू टेल द पीपल ऑफ गोवा दॅट यू आर अशेम्ड ऑफ दिस व्हॉट हॅज हॅपन्ड. तें सोडून तूं आपली छाती फुलोवन सांगता की ना वी वील पुट अ डिफॅमेशन केस. यू आर वेलकम टू डू दिस. आमी खंयच्या डिफॅमेशन केसी घेवचे ना आणि जाता तितले 1,000 डिफॅमेशन केस घाल. वी हॅव स्पोकन द ट्रूथ. आणि आम्ही सत्यपाल मलिक जे तुमचोच एक्स व्हायस प्रेसिडेंट आशिल्लो तेणे कितें सांगला पळय तेंच आमी सांगलें आसा. थँक्यू. युथ व्हायस प्रेसिडेंट सलमान खान. देव बरें दीस दी तुमकां.
पळया आयज हे जे कितें चल्लेले आसा गोंयान हे दाखोवन दिता की भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती कितले चुकीचे काम करता. आयज आमकां तेंचे प्रवक्ता प्रोग्रामाक आपयता आनी सांगता की तुम्ही जेलीन आहले तुम्ही जेलीन आहले. अरे बाबा तुम्ही याद तरी करा, भगत सिंग जे आमचे एक फ्रीडम फायटर इतके व्हडले ते सुद्धा जेलीन आशिल्ले. महात्मा गांधी आमचे ते सुद्धा जेलीन आशिल्ले. कित्याक? कोण तरी जुलूम करतालो म्हणून जेलीन आहले. आयज आमची परिस्थिती तीच जाल्ली आसा आणि आम्ही भगत सिंगच्या हेजेर चलता, तेणे मार्ग दाखयला तेजेर चलता आणि आम्ही आंदोलनासून येयल्ली पार्टी. तुम्ही आमकां भिवूं शकना आणि आम्ही आमचे गोंयकारां वांगडा ठामपणेन रावतले. आम्ही फाटी सरचे ना ज्या मेरेन हो स्कॅम भायर येयना, ज्या मेरेन कोण कोण दोशी आसा तांकां हे करून कितें म्हणटा ज्युडिशियल हे जायना, तांकां कॉन्विक्ट जायना, त्या मेरेन आमी थांबचे ना, आमी रावचे ना. कित्याक? दुसरे म्हणजे जे पर्सनल अटॅक म्हणटा, दिस इज नॉट ए पर्सनल अटॅक. वी आर नॉट आस्किंग युअर पर्सनल कितें म्हणटा ते तुमची कितें पर्सनल प्रॉपर्टी तेजे बद्दल आमी उलयना. आमी हांगा उलयता, तुम्ही एक पदार बसलेले आसा, आमचे मुख्यमंत्री आसा आणि त्या नात्यानी मुख्यमंत्रीक जाप विचारपाचे ऑपोजिशनाचे काम तो धर्म आमी पाळटा आणि तो धर्म आमी पाळूंक जायना म्हणून तुम्ही असली जे कामां करता ते तुम्ही चुकीचे आसा, आमी चुकीचे ना. आणि आम्ही ज्या मेरेन न्याय आमच्या लोकांक मेळना, परत सांगता तुमकां, ईडी आणि ह्यो ज्यो एजन्सीज आमचे गोंयचे सामान्य सर्वसामान्य लोकांक सोदोवपाचे ना. त्यांच्या वांगडा आम्ही सगळे रावलेले आसा आणि आम्ही ठामपणेन तांकां सपोर्ट दिता. तेंचे त्रास जे आसा ते आमकां खबर आसा, तेंच्यांनी कितें भोगलां ते आमकां खबर आसा. हांव तुमकां एकूच सांगता, आम आदमी पक्ष हो केन्नाच तुमचे फुडें तकली सकयल करचो ना. अरविंद केजरीवालजी ठामपणेन झगडीत आहा दिल्लीन. आमचे मनीष सिसोदिया जेलीत त्रास काढून येयल्लो आसा, अजून तेंचेर कांयच सिद्ध जावंक ना. तरी तुम्ही जे म्हणटात हे जुलूम आणि जुलमाच्या अगेन्स्ट जे झगडटा ते आम्ही आणि आमच्या पक्ष जे हांगा बसलेले आसा आणि आम्ही कशेच भिचे ना. इन्कलाब जिंदाबाद. Any questions that you might have? मुझे ऐसा लगा कि सीएम सांगता की do you people have a proof regarding his wife and about the CM की involvement in the case for job? See, हो पळय स्टेटमेंट केल्लो न्हू, कितें स्टेटमेंट केल्लो दिल्ली वचून सीएम पळय आतां सामको हें जालो ते स्टेटमेंट तुम्ही तो व्हिडिओ आनी प्रेस कॉन्फरन्स मातसो दिल्लीचो पळयात. आमी कितें म्हणटा की खूंय तरी एका बायलेचें नांव येयलां हितून, कोणें तरी खूंय तरी नांव घेतलां एका बायलेचें. त्या बायलेचें नांव घेतलां म्हणून तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आमी त्या बायलेचें नांव घेवंक ना, कोणें तरी दुसऱ्यान घेतलां आनी ते डॉक्युमेंट आमकोडे येयलेलें आहा. पूण आमकोडे ते डॉक्युमेंट येयल्या उपरांत आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आता the onus lies on the CM. His proof, he was asking us for proof. No, he's like you're asking us for proof because the CM asked for proof. Now we are saying, boss, you put the defamation, and we will prove what we said is true. That document is already with the government. That document is already registered. म्हणून तो सामको बेजार जाला आणि ते डॉक्युमेंट आमच्या हातीन येयला आणि त्या डॉक्युमेंटाचे फुस्तार हे दिल्ली वचून प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली. त्या डॉक्युमेंटाचे फुस्तार आमी उलयले न्ही जेके उलयले. फाल्यां तो म्हणटालो ह्या बेश्टे उलयल्या न्हू, डेफेमेशन मिन्स काय नासतना आनी बेश्टे प्रूफ आसतना उलयल्या. आमी प्रूफ कोणाक दाखयतले? डेफेमेशन करा न्हू. आमी म्हणटा डेफिनेशन पळय आमी हेल्प करता डेफिनेशन करपाक. कोणाची नांवां तुमची चुकोन रॉंग बायक म्हणून आमी बरोवन दिता नांवां सारकी करप, सारकी नांव नंबर एड्रेस सारकें म्हणजे बरया आमी दिता तुमकां. आनी मागीर द ओनस इज ऑन अस टू पुट दॅट प्रूफ इन कोर्ट. नो वील पुट दॅट प्रूफ इन कोर्ट बिकॉज this nonsense of proof काय proof ना तांचो पळय स्पोक्स पर्सन उलयता. This nonsense is like, you know, it's unacceptable. The proof does not lie on us. The job scam has come out because people have gone to the police. Correct? Whose duty is it to bring the proof and gather evidence? It's the public prosecutor. The law, if गोंयच्या लोकांक नोको जाल्यार public it's a public फाल्यां म्हाका कितें जालें, कोणें म्हाजेर कोणें अटॅक केलो, हांव पुलिशेन गेलो, हांवें कंप्लेंट दिली. Police has to file the FIR.
The government has to appoint the public prosecutor to fight for the, people versus the criminal. In this case also, it is the people versus the criminals who have sold the jobs. So the public prosecutor is the person who is supposed to get the proof. We don't have to get the proof. It is not our job to get the proof. It is the public prosecutor's job. The public prosecutor reports to our Home Minister, who is Pramod Sawant. Why is he asking us for proofs? Is he lost his marbles? Does he not understand the law? Does he not understand the job of the Home Minister and the Chief Minister? It's his bloody job to get the proof. The public prosecutor is supposed to get proof and submit it in the court. आम्ही कित्याक तुमकडे proof अरे allegation झाल्या, arrest झाल्या. Shruti Prabhu Gaonkar was a BJP spokesperson who was arrested and released on bail. Now, whether she is convicted, unconvicted, she is a BJP person. The other person who got arrested and was released on bail was that Govind Gaude's PA number कोण आलो. तो BJP तो minister झालो ना Govind Gaude. झालो की ना? Who is the onus is on the public prosecutor? Once has the CM said now public prosecutor सांगतो रे investigation सारखे जाऊन जाय आणि हे सारखे जाऊन जाय ना. कोणाक proof मागता आमकडे proof मागता. A piece of sutla is the he doesn't know the job of the chief minister, he doesn't know how the government works, then resign from the post, no? And if you are so worried about your reputation, माझे नाव प्रेयर करता when you sit on the post, no, तुझे नावाचे काय पडले ना, you are the CM of Goa, आमच्या गोंयची laws काढता मरे हो, गोंयची laws काढता, हुंच्याच आम्ही राज्यान दुसरे आयकोंक ना की गोंयची बायल CM आची बायल and CM जॉब विकता म्हणून राज्यपालान सांगला, हे केन्ना तुम्ही हुंच्या राज्यान आयकोना? 75 years of independence, आजादी का अमृत महोत्सव झालो. 75 years and केन्नाच आम्ही हुंच्या राज्यान आयकोंक ना की त्या राज्याचो राज्यपाल म्हणटा की त्या राज्याचो सीएम आनी तिची बायल पैसे घेता म्हणून. हे गोंयचे नाव पिड्यार करून एका सीएम गेलोलो आम्ही आणि प्रूफ आमकडे मागता. एनी फर्दर क्वेश्चन? This case with reference to job scam will be then forward to ED. This is what CM was referring to yesterday. So the ED, I would like to explain to people and I'll say this in common. ED चे काम कितें? Proceeds of crime. Crime झाले उपरांत. म्हणजे crime कितें? कोणे bribe घेतलो, तो crime झालो. Proceeds of the crime. The crime is completed when I have bought the job, right? So if I am selling the job, right? माकडे पैसे येयले. That is called proceeds of crime. After the crime is transacted, the proceeds of crime. So the people who have taken money, कोणे पैसे घेतल्या, तेंकोडे proceeds of crime असता. ED is supposed to investigate proceeds of crime and what happens to the proceeds of crime and how that money is laundered. That is the job of the ED. Point number 1. CBI is supposed to investigate the crime. Where is the CBI? Crime zala to ED investigate kochana. That is not their jurisdiction. ED is supposed to investigate proceeds of crime and how the money got laundered. That's the Enforcement Directorate's job under the Prevention of Money Laundering Act. I have read the act in totality because they are using the act to screw us over everywhere across the country. I have read the act. So that's what the act provides for. The CBI's job is to investigate the actual crime. That is why CBI and ED go hand in hand. Where is the CBI investigating anything? Where is the judicial person who is on top of the CBI? Why are we saying judicial person? Judiciary cho ex कोण judge ahल्यार, Supreme Court acho High Court acho judge ahल्यार, independence is key. तो म्हणटलो बाप आम्ही हांव independent मनीस. I am from the judiciary. The government is a separate executive wing of governance. The judiciary is a separate wing of the government. Independently, the judiciary will oversee the CBI who will investigate the crime and the ED will investigate the proceeds of the crime. This is how the law works. So just by talking about, and ED is doing what? ED is calling up the person who gave the money. तुझे पैसे इनचे नाडले किती फकाणार रे? ज्या लोकांनी पैसे दिले तांका क्वेश्चन करता. The people who are already victims, who have already lost their money, the ED is asking them to पैसे वेचान हाडले काय म्हणून. So this is nothing but using the ED to intimidate complainants and to stop more complainants from coming forward. We repeat our single point demand. We need an independent judicial inquiry into this matter, which cannot be influenced by the chief minister or any minister or anybody in the Bharatiya Janata Party. Who should lead? Sorry. कोणी lead करपाचे? That I think if they want suggestions, we can suggest a list of suggestions. But the CM has to be open. He has to say yes to this. From day one, 2 महिन्याच्या आजपर्यंत तुम्हाला सांगता, he has just brushed this aside because this is the only way the facts of this matter will come out.
हो एकूच पर्याय आसा फ्रॉम वेअर द ट्रूथ विल कम आउट, and the Chief Minister Dr. Pramod Sawant does not want the truth to come out. No, and also if the Chief Minister wants options, there are multiple options. There is Justice Ferdinand Rebello, who is a retired justice living in Goa. There are a lot of retired senior judges and justices of the High Court and the Supreme Court living in Goa who are free to take up this task and do this judicial inquiry. तांकां नांव ना जाल्यार आमी दिवन जाता. Only आमी एक पोत्तीन लिस्ट करून दिता तांकां जायना जाल्यार. Have you met or called Satyapal Malik ji? We had invited, in fact, Satyapal Malik ji to come to Goa, and he has said that I actually called him to come before the elections, the Lok Sabha elections. त्याच्या आधी आम्ही त्याला invite केलेलो, आणि तो he was very happy to come. In fact, he told us how much he loves Goa and how much he loved his time in Goa, how much he misses the governor's palace in Goa. ते सगळे आमकां सांगून तो म्हणून लागलो की हांव येवंक तयार आहा, पूण मातशें म्हाका फ्री टाइम मेळ्ळे उपरांत येतलो. So we are waiting when he's going to come. Now that you've reminded me, I'll remind him that the invitation is still pending, and we want him. आम्ही ते काय विचारूंक सोदता, सर आनी डिटेल दिया आमकां हे कितें जालेलें ते. आमी ते He mentioned that he's been harassed despite being a complainant. Yes, he is being harassed. No, he said that multiple times. He said that no, he see तेच्या घराक रेड जाल्ली तुम्ही जाणा 2 दीस थिंगा CBI आणि ED तेच्या घर CBI आसली, ED नासली तेच्या घर. CBI 2 दीस तेच्या घरा आसली. कंप्लेंट तेणे केल्या. 2 दीस तेच्या घरा CBI आसली. This was before the election. This was just before the election when he was talking about. See, when Satyapal Malik brought up this issue of the Goa Chief Minister and his wife, he had also brought up the issue of how the Balakot strikes were a scam, right? I remember that video very, very properly and carefully. He had said that Balakot strikes करपाची काय गरजच येवची नासली, कित्याक तो जेन्ना Lieutenant Governor आसलो काश्मीराचो, he had told Amit Shah and he had told Narendra Modi that this thing is happening, and like our troops need proper transportation. If the troops were given proper transportation, they will not be vulnerable to an attack from the terrorists. But they were not paid attention to. The troops were kept in a vulnerable position. They were not given the right transportation. They were made to go by road instead of taking a flight. On that road, they were attacked by terrorists. That's why the government got the opportunity to conduct the Balakot strikes, right? So basically, he brought up this whole issue. But the small part of the issue was the fact that he brought up our useless Pramod Sawant and his wife and how they are taking money. That was a very minor part of the issue, but he was talking on a larger issue. And immediately he got raided by the CBI. That story is like, you know, I can repeat it in my sleep. That story is extremely clear. गोंयच्या लोकांक आख्ख्या गोंयांत ही स्टोरी जाणो. So what is happening in this country is absurd and ridiculous. And at least, like, you know, in Goa we are not going to tolerate. आमी गोंयकार आमी रावन तांकां क्वेश्चन करतले. Like you said, Satyapal Malikak आमी आपयला and ताका टाइम मेळटलो पळय तेन्ना येतलो. Thank you.